आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. भयणीनो आनी म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक परतून एकदां मायमोगाचो येवकार. आमच्या स्टुडियोत आसात आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयरी शिक्षिका चंद्रलेखा दामोदर मेस्त्री. शिक्षणाच्या मळार तांच्या कडेन आमी सादिल्लो हो संवाद तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. टिचर नमस्कार, आमच्या स्टुडियोत तुमकां येवकार. नमस्कार, हांव आकाशवाणी पणजी केंद्राचे धन्यवाद म्हणटा आनी बाय चारुशिला हांचोय बी, कारण ह्या माध्यमांतल्यान हांव तुमच्या मेरेन पावपाक शकतलें. धन्यवाद. टिचर, तुमची थोडे भितर वळख हांव आमच्या आयकप्यांक करून दितां. माशे काणकोणच्या SS आंगले हायर सेकंडरी स्कुलांत तुमी शिकयतात. अनेक वर्कशॉप्स SCRTन कंडक्ट केल्ले. सर्व विज्ञान परिशद, विद्याभारती, श्री सदानंद जामावलीकर शिक्षण अभियान अशा अनेक वर्कशॉपां तुमी अटेंड केल्यात. स्कील डेव्हलपमेंट रिलेटेड टू मेथोडॉलॉजिकल आणि पॅडागॉगिकल प्रॅक्टिसीस सर्व शिक्षा अभियानाचे हे, तशेंच स्कील डेव्हलपमेंट रिलेटेड टू मेथोडॉलॉजिकल ऑर्गनायज्ड बाय माध्यमिक शिक्षा अभियान अशा अनेक शिक्षणीक संस्थांनी आयोजीत केल्ल्या हातूंत वर्कशॉपांनी तुमी रिसोर्स पर्सन म्हणून तुमी वावुरल्यात. अनेक राष्ट्रीय पुरस्कार तुमकां फावो जाल्यात. गोंय सरकाराचो राज्य शिक्षक पुरस्कार तशेंच माननीय राष्ट्रपतींच्या हस्ते तुमकां राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. टिचर, तुमची थोडे भितर ही हांवें वळख करून दिल्या. कार्यक्रमांत आकाशवाणी परिवार आनी म्हजे सगळे आयकुपी तुमकां मायमोगाचो येवकार दिता. टिचर, म्हजो पयलो प्रश्न आसता, तुमी ह्या शिक्षणाच्या मळार कशी पावली? म्हजो पप्पा लक्ष्मण पाटील हे प्रायमरी शिक्षक आनी ते जेन्ना शिकयताले आनी आमी 5 भयणी, सो ते वेगवेगळ्या कॉम्पिटिशना खातीर आपल्या स्टुडंटांची तयारी करून घेवपाक त्या स्टुडंटांक घेवन आमच्या घरा येताले. आनी तीं भुरगीं खूब खेडेगांवांतले आशिल्ले कारणान तांकां येवप वचप शक्य नाशिल्लें. सो आमचे पप्पा त्या भुरग्यांक 1-2-3 दीस सुद्दां आमगेर दवरून तांची तयारी करून घेताली. सो तेन्नाच्यान म्हज्या पप्पाक पळोवन हांवें ठरयिल्लें की म्हाका टिचर जावपाक जाय. आनी हें हांवें सामकें ल्हान आसतना, म्हणजे 1ली-2री आसतना तेन्ना ठरयिल्लें की म्हाका टिचरच जावपाक जाय म्हणून. सो पप्पा हें म्हजें आदरस्थान आनी एक मोटिवेशन, तांकां लागूनच हांव टिचर जालें. टिचर, खूब खूब आयकून बरें दिसलें की तुमी जे तुमचे पप्पा भुरग्यांक घरा हाडटाले, शिकयताले, ते पळोवन तुमकां ह्या मळार येवचें कशें दिसलें. सो गुरुकूल पद्दती म्हणजे कितें हें तुमकां पळोवपाचें भाग्य मेळ्ळें. आनी टिचर, अशें म्हणटात की प्रत्येक यशस्वी दादल्या फाटल्यान एक बायल आसता. तुमी जेन्ना म्हळें की तुमचो पप्पा भुरग्यांक घरा हाडटालो, तेन्ना तुमच्या आवयचोय खूब तातूंत वांटो आसतालो न्ही, कारण घर चलयता ती घरांतली अस्तुरी. सो अशा ह्या वातावरणान तुमी वाडली. आनी टिचर, आपणें येवजिलां तें जावपाकूय एक भाग्य लागता न्ही. सो तुमी एक आज यशस्वी टिचर आसा. म्हाका सांगात, तुमचो विशय बायोलॉजी, ह्या विशया कडेन तुमी कशी पावली? म्हजी जी आजी, मम्मीची आई आशिल्ली, तांची खूब काजू बागायतदार आशिल्ली. सो ज्या मे म्हयन्यान हांव थंय वतालें, 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो हांव तिच्याच बरोबर आसतालें. आनी ती खूब, तेन्ना ती चड शिकून आशिल्ली, पूण इतलें ज्ञान तांकां आशिल्लें की सगळ्या झाडांची वळख. आनी ती कितें करताली, 1.5 म्हयनो जे हांव रावताली तेन्ना त्या झाडाची नांवां सांगप, तांचे वखदी गूण सांगप. आनी 1-2 दिसांनी परत जर आमी त्या वाठारान पावली जाल्यार हें कसलें झाड म्हणून ते म्हाका विचारप परत. कळ्ळा काय ना तें. आनी ताजे सगळे वखदी गूण आनी कशें यूज करप, कशें वळखप पानां वेल्यान, फुलां वेल्यान, हें सगळें ती सांगताली. सो तेन्नाच म्हाका वनस्पती बद्दल इतली आवड निर्माण जाली की हांव स्वता मागीर पळयतालें हें झाड कसलें, म्हणजे हांव रिवायज करतालें मनांतले मनाक. सो बायोलॉजी टिचर जावपाचें श्रेय म्हज्या आजीक, मम्मीच्या आईक. ओके टिचर, बायोलॉजी म्हळ्यार डायग्राम्स आयले न्ही, सो ते म्हाका आवडनाशिल्ले. सो ह्या डायग्रामांक लागून हांव बायोलॉजीच्या पासून मातशें पयस पावलें. एनीवे, तुमी सांगतना म्हाकाय बी खूब यादी आयल्यो. सो तुमचे बाबा, आजी अशा घरांतल्या लोकांक लागून तुमी घडली. टिचर, पूण म्हाका एक कुचेली म्हापसा सावन कार्यक्रम सुरू जावच्या पयलीं फोन आयिल्लो मेल्विना दुआर्द म्हणून. ती म्हणटात की सायन्स हो विशय भुरग्यांक आवडना, ताची आवड निर्माण जावची म्हणून कितें तुमी सांगशात?
सायन्स हो जर एक विशय म्हणून शिकली टिचर तशें पळोवपाक गेल्यार भुरग्यांक आतां सायन्सीकूच वचूंक जाय अशें ना, पूण तरी लेगीत खूब सायन्साक गेली की खूब ऑपॉर्च्युनिटीज आसतात अशी एक आमची आमकां दिसता. एक्चुली संदी सगळ्याच क्षेत्रांनी आसा. पूण आतां मेलविना बायचो हो विशय ताजेर तुमी कितें सांगशात? सायन्स म्हणून जर एज अ टिचर हांवें विशय म्हणून शिकयलो आनी भुरग्यांनी जर तो विशय म्हणून शिकलो जाल्यार तें आवडपाचें ना कोणाकूय. सो सायन्स हें जर आपले लायफाक रिलेटेड, डे टू डे लायफाक रिलेटेड अशें कितें आमी शिकतात हें अशे तरेन जर टिचरांनी शिकयलें आनी तशे तरेन जर भुरगीं शिकलीं जाल्यार तो खूब बरो सब्जेक्ट. कारण तूं तुज्या अवती जें आसा, सरावंडींग जें आसा ताज्याच बद्दल शिकता, आपल्या स्वताच्या बॉडी बद्दल शिकता, आपल्या लायफाच्या रिलेटेड प्रोसेसा बद्दल शिकता. हें खूब इंट्रस्टींग. सो तें बोरींग अजिबात ना. आतां हें टिचरां कडेन आसा की टिचर तो सब्जेक्ट कसो भुरग्यांक इंट्रस्टींग करून शिकयता. आनीक म्हजो तो एक पॉझिटीव आनी स्ट्रॉंग पॉयंट की हांव भुरग्यांक तो इंट्रस्टींग करून शिकयता. सो म्हाका आतां तुमी डायग्रामाचें सांगलें. डायग्राम आतां हांव 11वी-12वेक शिकयता. सो बॉटनी किंवा बायोलॉजी सब्जेक्ट जेन्ना हांव शिकयता भरपूर डायग्राम आसात, पूण ते आमच्या सिलेबसान इन्क्लूड केला म्हणटकच भुरग्यांक काडपाकूच पडटात. पण म्हाका दिसना, पर्सनली जर म्हाका विचारशात तुमी की इतले डायग्राम खरेंच गरज आसा, हांव म्हणटलें ना. ते सारके याद दवरून परत रिड्रॉ करप म्हाका दिसना तें जाय म्हणून. पण आमच्या सिलेबसाकूय मातसो चेंज करपाची आतां टायम आयला. इतले डायग्रामाची गरज ना, पण आतां आसा म्हणटकच तें आमकां करचेंच पडटलें. पण टिचरान तें मातशें एक इजी अशे तरेन करून घेतल्यार बरें जातलें. सो तुमी जें कितें उलयलात तातूंतलो सार सांगपाचो म्हळ्यार भुरग्यांक जशें आवड निर्माण करप हें टिचरीच्या हातांत आसा. टिचर खूब खूब धन्यवाद. आनी मेलविना दुआर्त कुचेली म्हापसा सावन तुज्या कॉला खातीर धन्यवाद. टिचर अशें म्हणटात न्ही की काळखांतल्यान उजवाडा कडेन, अज्ञानांतल्यान गिन्याना कडेन आनी अपयशा कडल्यान यशा कडेन व्हरता तो शिक्षक. तुमच्या बाबतींत हांवें एक पोस्ट किंवा एक बातमी म्हणुया पेपराचेर वाचली आनी म्हाका दिसता की म्हज्या सारके असंख्य वाचपी जर आसतले आनी तांच्या मनान हो प्रसंग घर करून आसतलो जाल्यार त्या प्रसंगा विशीं आमी जाणून घेवया. आनी आयकप्यानो, ह्याच वांगडानी आमच्यो शिक्षिका चंद्रलेखा दामोदर मेस्त्री तांकां राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जालो, ताज्याय विशीं आमी जाणून घेवया. FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान तुमी आयकतात ही लायव्ह फोन इन आसतली. तुमी थोडोसो रेडिओ उसरा लायला आसत जाल्यार आमच्या स्टुडियोत आसात. राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाल्ल्यो शिक्षिका चंद्रलेखा दामोदर मेस्त्री आनी शिक्षणाच्या मळार ह्या विशयाचेर तांचे लागीं सादिल्लो संवाद तुमच्या सांगातान आसा. हांव चारुशिला. उलयता उलयता जेन्ना हें पद चालू केल्लें तेन्ना एक फोन वाजलो, पूण डिस्कनेक्ट जालो. जाणी कोणें फोन आमकां केल्लो तांणी परत आमकां फोन करूं येता. टिचर, सो हें पद घालच्या पयलीं हांवें त्या प्रसंगा विशीं सांगिल्लें. आयकप्यानो, हांवें एक बातमी, एक मिनीट टिचर, फोन आयला घेता. सायली भादवणकर, महाराष्ट्रा सावन खंयचो वाठार तो म्हाका कळूंक ना. टिचर, त्यो म्हणटात की आतां सद्या AI खूब प्रचलीत आसा. सो शिक्षणाच्या मळार ह्या AIचो कसो उपयोग जाता? सायली, विशींग यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. तुजो प्रश्न कळ्ळो म्हाका. AI जेन्ना आमी म्हणटात, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, आनी इतलो बोवाळ ताजो चालू आसा, म्हाका दिसता भुरग्यांनी ताजो उपयोग अवश्य करचो. पण चड गरजे भायर जेन्ना भुरगो AI म्हणटा तेन्ना स्वता विचार करपाची क्षमता म्हाका दिसता की ती घालून बसतलो, यूज करपाना. सो AI म्हणटा तेन्ना जाय तितलेंच यूज करचें, पूण भुरग्यांनी आपली जी इमॅजिनेशन आसा, आपले जे टॅलंट आसा ते पयलीं यूज करचें आनी AI एक सप्लिमेंट म्हणून यूज केल्यारच बरें जातलें. सो कॉला खातीर सायलीबाय धन्यवाद. टिचर, तुमी सांगलें न्ही की गरजे पुरतेंच आपणें घेवचें. म्हणजे आतां पळया, तुमी टिचर. म्हाका एक म्हज्या हातूंतलो ल्हानपणांतली याद जाली. टिचर न्ही आमकां सदांच एक सुविचार, थॉट फॉर द डे बरोवंक लायताली आनी त्या निमतान न्ही वाचप जातालें. आतां सगळेंच गुगल आसा, तरी सुद्दां तुमी म्हळात तशें जाय तेंच घेवपाक जाय. आपली क्रिएटिविटी सोंपोवंक जायना.
सो विज्ञानाच्या सांगातान फुडें वतना आपले स्वताचें म्हणून कितें तरी आसचें हें तुमच्या उलोवपाचो सार. कॉला खातीर धन्यवाद सायली. टिचर, तुमचो प्रसंग हांव सांगतालें आयकपे न्हू, हांवें एक बातमी वाचली की जेन्ना टिचर तांच्या स्कुलान कॉलेजीन परिक्षा चलताल्यो तेन्ना तांणी एक भुरगो पळयलो जो एबसेंट आशिल्लो. सो तो एबसेंट कित्याक हें टिचरीन फायंड आवट केलें जाल्यार तांकां कळ्ळें की त्या भुरग्याचो बापूय त्याच दिसा सोंपला आनी ताका लागून तो येवना. आनी हें जेन्ना टिचरीक कळ्ळें तेन्ना तिणें आपल्या भशेन सगळें सिच्युएशन हाताळून त्या घरच्या भुरग्याच्या लोकांक कन्विन्स करून त्या भुरग्याक पेपराक आपयलो, जेणे करून ताजें वर्स वाया गेलें ना. टिचर, तुमच्या म्हणजे तुमच्या स्वताच्या हातूंतल्यान तुमी आमकां हो अनुभव सांगात. ह्या वर्साक हांव गोवा बोर्ड जो आसा ते 12वीची परिक्षा घेतना चीफ कंडक्टर म्हणून आशिल्लें काणकोण सेंटरान. आनी काणकोण सेंटर म्हणटकच सगळ्यो जितल्यो हायर सेकंडरी आसा काणकोणच्यो ती सगळीं भुरगीं त्या सेंटरान आन्सर करपाक येतात. युजली कशें जाता 9:20 म्हणजे 9:20 बी भुरग्यांक भितर घेतात आनीक इन्स्ट्रक्शन दितात आनी मागीर तो पेपर चालू जाता. पूण म्हजे संवये प्रमाणे हांव एक 10 मिनटां पयलीं भुरग्यांक भितर घेतालें. सो फर्स्ट डे जेन्ना भुरगीं आयलीं तेन्ना हांवें सांगिल्लें तांकां सगळ्यांकूच की एक 10 मिनटां बेगीन येवप डेलीच. आनी ती भितर येना फुडें एक रावंड मारून येतकच सगळीं आयलीं हें म्हाका कळटालें आनी मागीर वेवस्थीत जे फॉर्मेलिटी आसा त्यो सुरू जाताल्यो. अशाच एक दिसाक जेन्ना म्हजे डेप्युटी कंडक्टर जे आशिल्ले पळय ती रावंडाक गेली पळोवपाक आनी ताणें म्हाका सांगलें एक भुरगो येवना. म्हणजे त्या भुरग्याची हांवें अटेंडन्स चॅक केली की पयले पेपराक बी तो येतालो डेली आनी त्या दीस तो येवना. एक 5 मिनटां हांवें वाट पयली आनी मागीर हांवें फायंड आवट केलें तो खंयच्या हायर सेकंडरीचो भुरगो काय म्हणून. आनी म्हाका कळ्ळें की तो म्हज्या हायर सेकंडरीचो न्ही, दुसऱ्या एका हायर सेकंडरीचो काणकोण गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी आसा तातूंतलो भुरगो. आनी तोच आमचो मेन सेंटर आशिल्ले कारणान ते प्रिंसिपल आनी ते टिचर थंय अवेलेबल आशिल्ले. सो तांचे कडेन चवकशी केली हो भुरगो कोण, जाल्यार म्हणपा लागले अमूक अमूक आपलो भुरगो. मागीर ताजो कॉन्टॅक्ट नंबर घेवन आमी कॉन्टॅक्ट केलो पेरंट्साक. सो तांणी पेरंट्सांनी घेवना, मागीर रिलेटीव ताजो मावसो कोण तरी ताणें तो रिसीव केलो फोन आनी आमकां कळ्ळें की त्या दीस सकाळीं 5:30 ताजो बापूय भायर पडलो सकाळीं फुडें त्याच दिसाक. आतां एज अ टिचर आनीक एज अ चीफ कंडक्टर म्हाका दिसलें की हांवें चिंतुना की म्हाका म्हजेर कितें एक्शन जातली काय, रूल ब्रेक केल्यार आनी कितें जातलें तें हांवें चिंतुना. थंय हांव एक मनीस म्हणून चिंतलें की ह्या भुरग्याचे वर्स कशें सेव करपाक शकता हांव. सो हांवें प्रिंसिपलाक आनी त्या टिचरांक रिक्वेस्ट केलें की तुमी ताजे घरा कडेन वचात आनी त्या भुरग्याक घेवन येयात. ताजे पयलीं ताजे भयणी कडेन हांव उलयलें आनी कन्विन्स केलें पळय सगळें तुमचें दुख्ख कोणूच समजोवपाक शकना, तें कोण घेवपाकूय शकना. सिच्युएशन तर खरें आनी अशें म्हणटात न्ही की गेल्लो मनीस परत येना, ताजे आशिर्वाद ताजी सासाय आपल्या कडेन आसता. हय, आनी तातूंत ताजे भयणीन सांगलें की हो चलोच आपले बापायचे पार्थिवाक अग्नी दिवपाचो आसा. म्हणटकच ताजे मावशा कडेन हांव उलयलें की मातशें तुमी ते दनपार डिले करूं शकतात काय म्हण 1 वरान. आनी त्या प्रिंसिपलाक हांवें रिक्वेस्ट केली की तुमी मातशें वचून आनी त्या टिचरांक की घेवन येयात म्हणून. सो पेरंट्सांक म्हणजे ताजे भयणीक आनी रिलेटिवाक कन्विन्स करतकच ती ओके म्हणपा लागली. आनी त्या भुरग्याक गाडी धाडून आमी हाडलो सेंटराक आनी त्या एका भुरग्या खातीर हांवें बसपाची वेगळी वेवस्था केली तेन्ना. आनी आमचे गोवा बोर्डाचे चेअरमॅन भागिरथ शेटे सर हांकां हांवें कॉल केलो आनी सांगलें सर अशें अशें आसा आनी हांवें अशी एक्शन घेतला तुमकां विचारचे पयलीं. ते म्हणपा लागले विचारपाची गरज ना, तुवें बरें काम केलां, गो अहेड. नेक्स्ट जे 2-3 पेपर आशिल्ले ताका हांवें सेपरेटूच बसोवन हांव ताजे म्हऱ्यान बसतालें, ताका कावन्सिलर धाडटालें थंय उलोवपाक आनी कर तूं बरे भशेन अशें म्हणून वेगळे बसून ताजे पेपर जाले. आनी बरे गजाल म्हणजे ताणें 78% घेवन तो पास जालो. रिजल्ट येना फुडें त्या भुरग्यान म्हाका कॉल करून सांगलें की टिचर 78% आयले आनी थँक्यू. टिचर, एक्चुली तुमी जें कितें सांगलां ताच्या फुडें हांव निशब्द, कित्याक वेळ कोणाकूच रावना आनी ह्या अशा कठीण प्रसंगार तुमी सगळे म्हणजे कमी वेळांत आपली सुत्रां हालोवन त्या भुरग्याक तुमी उत्तर हें करपाक लायलें. आनी सगळ्यान अपुरबाय म्हणजे त्या भुरग्यान तुमकां परत रिस्पॉन्ड केलें, सांगलें की आपल्याक कितले टक्के मेळ्ळे. सो
तुमकां ही बातमी आयकपा न्हू हांवें ही पेपरार वाचून टिचरीचो फोन घेतलो आनी आज टिचर आमच्या स्टुडियोंत आसात. टिचर खूब खूब बरें काम तुमी केलें आनी ह्या त्या भुरग्याच्या सगळ्याच घरच्यांचे आशिर्वाद तुमच्या फाटल्यान आसतले. टिचर हांव म्हणटा अशें टिचर सगळ्यांकूच मेळूं. टिचर आतां विशय थोडोसो बदलुया कारण म्हाकाय बी आतां चड उलोवंक येना तरी लेगीत म्हजो फुडलो प्रश्न. जेन्ना तुमकां राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जालो माननीय राष्ट्रपती श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हातांतल्यान तुमकां पुरस्कार फावो जालो तेन्ना तुमकां कितें दिसलें? कारण टिचर जेन्ना तुमी अप्लाय करतात तेन्ना दिसना की आपल्याक मेळटलो म्हणून. खंय तरी खात्री आसता की चल हांवें इतलें बरें काम केलां जाल्यार देव म्हाका कितें तरी फळ दितलो, अश्यो संमिश्र भावना आसता. तर तुमकां एक्झॅक्टली कितें दिसलें तेन्ना? वर्स 2021 म्हाका गोवा स्टेट बेस्ट टिचर अवॉर्ड मेळ्ळो आनी तेन्ना म्हजे प्रोफेसर, हांव धेंपे कॉलेजीन शिकलां आनी त्या प्रोफेसरांनी आनी पयले जे नॅशनल अवॉर्डी आसा तांणी म्हाका सांगलें की चंद्रलेखा तूं नॅशनल अवॉर्डा खातीर अप्लाय कर म्हणून. आनी हांव तें सिरियसली घेनाशिल्लें. हांव तांकां सांगतालें हांव अजून ल्हान आसा आनी खूब काम करया, मागीर करया. सो अशेंच एकदां उलयतना म्हजो चलो दक्ष तो म्हणपा लागलो मा तूं नॅशनल अवॉर्डा खातीर अप्लाय कर मुगो, तुवें इतलें सगळें काम केलां आनी तूं करत आसा, कर तूं अप्लाय. आनी एक्चुली जेन्ना तें ऑनलायन भरप आसता फॉर्म हांवें तें भरलें आनी फ्रँकली सांगपाचें म्हणल्यार हांव विसरलें सुद्दां. ताची ती टायमलायन आसता न्ही, 15 दिसांनी सिलेक्शन आसता, म्हणजे तें कशें रिवर्स येता. पयलीं तें डेल्ली अप्लाय आसता, मागीर तें शॉर्टलिस्टेड कॅन्डिडेटाची लिस्ट गोंयान पावता, मागीर तें डिस्ट्रिक्टान वता, थंयच्यान सिलेक्ट जावन परत वता, अशें तो हें आसता. हांवें जेन्ना तें अप्लाय केलें आनी मागीर आमी 3 टिचर्स गोंयांतलीं शॉर्टलिस्ट जाल्लीं, म्हणजे हजारांनी टिचर्स अप्लाय करतात प्रत्येक वर्स. सो 3 जाणांची आमची इंटरव्यू जाता आनी ते 6 जाणांचो पॅनल आसता आनी ते मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन थंयचे ते. सो ऑनलायन आमचे 3गांची सेपरेट इंटरव्यू जाल्ली, म्हणजे आमचे बायोडेटा सगळे पयलीं धाडप आसता, डॉक्युमेंट सगळे. आनीक तुमी म्हणटा तशें हांवें म्हणजे एक आमचें आसता की कर्म करप, फळ अपेक्षीत म्हणजे धरप ना. सो म्हजेंय तशेंच जाल्लें. केलां हांवें काम, पूण वी नेवर नो की आनी कोणेय बी आमचे परस आपुणूच बरो अशें म्हणपाक जायना न्ही. खूब लोक खूब काम करतात आनी तशें हांवें तें अपेक्षीत धरूं ना एक्चुली की म्हाकाच मेळटलो म्हणून, कारण आनी कोणी अप्लाय केलां हेंवूय म्हाका खबर नासता. म्हणटकीर जेन्ना तें मेळ्ळें म्हाका, हांव मार्केटान आशिल्लें तेन्ना आनी म्हाका एक फोन आयलो आनी तो टिचरा कडल्यान आयलो एक फोन की तुका अवॉर्ड फावो जाला. सो म्हाका दिसलें एक्चुली फकाणां बी करतात काय म्हणून, प्रँक्स. सो हांवें म्हणलें ऑफिशियली तशें कांय येवना न्ही, आय डोंट नो, लेट्स वेट अशें हांवें सांगलें, उत्तर दिलें. आनी इमिजिएटली थोड्या मिनटांनी म्हाका जिंगडे सर जे डायरेक्टर आसात तांचो कॉल आयलो की तुका तो फावो जाला. सो तो खूब खूब उमेदीचो क्षण सो म्हज्या आयुश्याचो. तुमी ही मेसेज तुमच्या घरच्यांक कोणाक दिली पयलीं म्हजो मिस्टर आनी म्हजो चलो बरोबरच आशिल्ले शॉपिंगाक. म्हणजे त्या शॉपांतल्यान हांव भायर आयलें, जिंगडे सराचें नांव पळय, शैलेश जिंगडे सराचें, आनी हांवें तो रिसीव केलो आनी हांवें वचून पयलीं तांकां सांगलो कित्याक ते बरोबर आशिल्ले. आनी नेक्स्ट इमिजिएट फोन म्हज्या पप्पाक. सो तुमच्या पप्पाक खूब बरें दिसलें आसतलें सामकें. सो अशें म्हणटात न्ही की बरें केल्लें काम खंय वचना. जेन्ना तुमच्या बाबान घरकुल पद्दतीन त्या काळार गांवगिऱ्या वाठारांतल्या अनेक अशा भुरग्यांक वयर हाडली, तांकां अभ्यासाच्या व्यतिरिक्त बाकीच्या एक्टिविटीजांनी तांकां घेतली, म्हाका दिसता की तुमच्या कामाक ह्या पुण्याची झळ लाभिल्ली. टिचर अभिनंदन खूब खूब. अशें म्हणटात न्ही की जेन्ना आपले कामाचें कौतूक जाता तेन्ना एक वेगळी उर्जा मेळटा. सो तुमच्या कामान बरोच फरक पडला आसतलो. हय, जेन्ना स्टेट अवॉर्ड मेळिल्लो तेन्ना अशें बरे मागप्यांनी आनी स्पेशली म्हजे टिचर कॉलेजीचे तांणी म्हाका सांगिल्लें की अवॉर्ड मेळप ही एक एक्स्ट्रा जबाबदारी घेवन येता. सो तेन्ना म्हणजे काम चड अशें म्हणना, म्हणजे कामाची पद्दतूच तशी की क्लासरूम सोडून हांव बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी म्हज्या भुरग्यां पर्यंत पावयता. तांकां खूब एक्टिविटीनी इनवॉल्व करता, तांकां ओवरनायट फील्ड ट्रिप्स किंवा स्टडी ट्रीप अशें तांकां एक्टिविटी हांव भरपूर करता. फक्त अभ्यासाक पुरतेच न्ही, कारण आतां फक्त क्लासरूम टिचींग हें बोरींग जालां, कारण AI आसा, गुगल आसा, बाकीचीं माध्यमां आसा, तांकां तें बोरींगशें दिसता. आतां आमकां क्लासरूम शिकयतात आमी कितें, आमकां
एग्जामीची तयारी करून घेवचें पडटा, नाल्यार सायन्स हो विशय भायरच शिकोवपाचो असो विशय तो. म्हणटकच सैमाच्या आमच्या सरभोवतणी. हय, सो ते मजा करत करत शिकपाचो असो विशय तो. सो जेन्ना ती जबाबदारी आयली, म्हणजे आतां हांव सांगतना भुरगीं म्हजे कडेन पळयतात की टिचरीक आमच्या इतले अवॉर्ड मेळ्ळा. 24 सायन्स प्रोजेक्ट जे म्हजे नॅशनलाक पावले, ही भुरगीं सगळीं हार्डवर्कींग आसात न्ही, सो तांकां इल्लेशें गायडन्स जाय पडटा. सो अशे तरेन हांव फुडें फुडें वचत जालें आनी म्हाका आतां भान आसा की हांव स्टेट अवॉर्डी, नॅशनल अवॉर्डी, पेरंट्स जेन्ना पळयतात, भुरगीं जेन्ना पळयतात तेन्ना एक वेगळ्या नजरेन पळयतात म्हजे कडल्यान अपेक्षा वाडल्यो पेरंट्स आनी भुरग्यांच्यो. सो म्हाका आनी खूब काम, म्हणजे अवॉर्डा खातीरशें न्ही, पूण एक म्हजी संवय जे खूब वेगळे वेगळे कितें कितें करत रावपाची, खूब कमिटीचेर हांव आसा, म्हणजे आवटसायड स्कूल सुद्दां हांव खूब काम करतां. तें काम म्हाका करपाक आवडटा म्हणून हांव करतां. टिचर, तुम्ही तुमच्या म्हणजे ह्या वाटचालीन आपल्याक अनेक लोकांची नांवां घेतली. तुमकां कशें कळ्ळें तें सांगलें, म्हणजे तुमकां कोणाचे फोन आयले, कितें आयलें. सो टिचर, जेन्ना म्हाका खबर आशिल्लें तुमकां पुरस्कार बी मेळ्ळा म्हणून, पूण जेन्ना हांवें ह्या विद्यार्थ्याची बातमी वाचली न्ही, तेन्ना म्हाका सुरू जालें की ह्या व्यक्तीक हांवें म्हज्या स्टुडियोन हाडून तांची वळख म्हज्या आयकुपी भयणींक, आयकुप्यांक करून दिवची म्हणून. टिचर, पूण फोन कसो मेळटले? हांव पणजे, तुमी काणकोणा, कांयच वळखना. सो आमचे राष्ट्रीय पुरस्कार विजेते विलास सतरकर सर, हांवें तांकां कॉन्टेक्ट केले आनी कारण सरांक जेन्ना पुरस्कार मेळिल्लो ह्या वर्साचो राष्ट्रीय पुरस्कार, तेन्ना हांवें तांचो इंटरव्यू घेतिल्लो. सो तांकां हांवें कॉन्टेक्ट करून तांच्या कडल्यान तुमचो नंबर घेतलो. सो हांव विलास सराकूय थँक्यू म्हणटा. म्हजो आकाशवाणीचो अधिकारी वर्ग, स्टाफ, सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा की तांणी बी म्हाका तुमकां आपोवपाक हांगासर प्रोत्साहन दिलें. तुमी तुमच्या कारकिर्दी विशीं खूब सांगलें. अशें एखाद्रे खास तुमकां दिसता की आपणें आनीकूय कितें अचीव करूंक जाय म्हणून? म्हाका दिसता की आतां जीं भुरगीं येतात क्लासरुमान, ती खूब डिस्ट्रॅक्टेड भुरगींशी येतात. 1-2-3 वर्सां हांव पळयतां, डिस्ट्रॅक्शन खूब आसता. मोबायल म्हणात, सोशल मिडिया म्हणात, अपब्रिंगींग म्हणात, तांचो स्वभाव म्हणात, एक वेगळो तरेचो, वायट अशें म्हणपाना हांव, ही परिस्थिती भुरग्याची. म्हणजे वेगळी वेगळी भुरगीं म्हजे क्लासीन येतात. म्हजो एकमेव ध्येय येता आनी हांव क्लासरुमान सांगता सुद्दां की हांव तुमचे कडेन जेन्ना पळयता तेन्ना टिचर कमी आनी आवय म्हणून चड पळयता. सो केन्ना केन्ना डिसिप्लिनी खातीर मातशें स्ट्रिक्ट रावता. कितेंय करून घेवपाचें हांव सामकें अक्षरशः फाटीं लागता तांच्या करून, कित्याक म्हाजी एकूच मोख आसता, एकूच ऑब्जेक्टीव आसता की तांचें बरें जावचें, ते एक बरे सुजाण नागरीक जावचे. हांव तांकां इतलेंय सांगता की पर्संटेजी फाटल्यान हांव धांवना, पूण तुमी एक बरो भुरगो जावप हें म्हजें ऑब्जेक्टीव. सो त्या खातीर जें कितें लागता एज अ टीचर म्हणून तें हांव सगळें करता क्लासीक. टिचर, तुमच्या ह्या कार्यान खूब खूब शुभेच्छा. पूण एकूच मनांतलो म्हज्या प्रश्न, तशें पळोवपाक गेल्यार 2 वृत्ती आसात. एक पर्संटेजीक खूब म्हत्व दिता, एक पर्संटेजीक दिना. एक आवय आसा की आपल्या भुरग्याक इतलीच पर्संटेज मेळूंक जाय, एक आवय आसा ना, ताका सगळें कळ्यार पुरो. ह्या विशयाचेर तुमी कितें सांगशात टिचर? आतां क्लासरुमान जेन्ना भुरगे येतात, हांव सायन्स विशय शिकयतां, बायोलॉजी. जेन्ना सायन्साक भुरगे... एकूच मिनीट, एक फोन येता. टिचर, आमी उलयता उलयता एक फोन आयलो न्ही, आमी तुमच्या प्रश्ना कडेन परत वता, पूण तेच्या पयलीं हांव फोन सांगुया. 70च्यान नवलू वरक हाणें आमकां फोन केल्लो, तांकां ऑन एअर वचपाक नाका. सो तांणी म्हाका सांगलें की ज्यो टिचर आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत आयल्यात तांचें काम आमकां खूब बरें दिसलें, कित्याक एका भुरग्याचें शैक्षणीक वर्स वाया वतालें. तें तुमी ज्या तरेन तें सिच्युएशन हँडल करून ह्या भुरग्याक परीक्षा दिवन ताका इतले बरे मार्क्स मेळून तुमी जें काम केलां ताज्या खातीर तांकां तुमचें कौतूक. तांणी तुमकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणा शुभेच्छा दिल्या. आनी ते म्हणटात की तुमच्या ह्या कामाची देख सगळ्याच जाणांनी घेवपाक जाय. बरोबर न्ही टिचर? कित्याक तेन्ना जर तुमी एक आपल्याचेर कितें शिस्तभंग कारवाई जातली किंवा आपल्याक ऑथॉरिटी ना अशें जर म्हणून, किंवा तुमी हायर ऑथॉरिटीक तांचे कडेन परमिशन बी घेवपाक राविल्ली जाल्यार वेळ वेस्ट जातलो. सो त्या क्षणांक तुमी जें कितें केलां ताका म्हाका दिसता की नवलू वरक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या सांगातान आमी सगळींच जाणां. टिचर, हो फोन कॉल येवचे. सो नवलू बाब, थँक्यू.
टिचर विशय आयला तसो सांगता हो नवलू वर्ग आमचो सदचोच आयकुपी. सो म्हज्या आयकुप्यांक हांव अशें सांगूंक सोदतां की जर तुमच्या घरा रेडिओ नासत, आतां खुबशे जाला न्ही घरा रेडिओ आसना आनी फक्त गाडयेन आयकप जाता, अशा म्हज्या सगळ्या आयकुप्याक हांव सांगूंक सोदतां जे आयकतात तांणी आपल्या सगळ्यांक सांगचें की आमचें आकाशवाणीचें म्हादय चॅनल आनी FM रेनबो आमी गुगल आमच्या एंड्रॉयड फोनाचेर आयकुपाक शकतात. म्हणजे प्ले स्टोरान वचून न्यूज ऑन एअर हें एप डावनलोड करून तशें सगळ्यो भाशा सिलेक्ट करून ही आमची 2 चॅनल्स आनी देशभरांतली सगळीं चॅनल्स आमी आयकुपाक शकतात. सो फक्त तुमच्या कडेन एक मोबायल आसप गरजेचें, जे आज सगळ्यांच कडेन आसा. पूण न्यूज ऑन एअर ह्या एपा वयल्यान तुमी खंयूय रावन जगाच्या खंयच्याय कोनशान रावन आमच्यो कार्यावळी आयकुपाक शकतात. सो टिचर आमी आमच्या प्रश्ना कडेन वचुया. म्हजो प्रश्न आशिल्लो की 2 तरेचे आवयो किंवा पालक किंवा 2 अश्यो वृत्ती आसात. एक पर्सेंटेजाक म्हत्व दिता आनी एक समजून घेवपाक म्हत्व दितात. तुमी कितें सांगशात टिचर? जेन्ना खंयचोय भुरगो सायन्स स्ट्रिमीन एडमिशन घेता, आतां NEP अंडर त्यो स्ट्रिम्स आसपाच्यो ना, पूण सद्याच्या वेळार जेन्ना एक सायन्साक एडमिशन घेता कितें तरी मोख दोळ्या मुखार दवरून तो येता. जर एक भुरगो आपल्याक MBBS करपाचो उद्देश घेवन जर एडमिशन घेता सायन्स स्ट्रिमीन, जाल्यार ताका नीट एग्जामीक स्कोर खूब हाय आसप हें गरजेचें. इंजिनियरींग वता जाल्यार JEE खूब स्कोर हाय आसप हें गरजेचें. पूण जर भुरगो एडमिशन घेता आनी अभ्यास करच ना, सगळ्या एक्टिविटीन ताका पार्ट घेवपाची सपोज इच्छा आसा आनी हें करता आसतना जर आपलें शैक्षणीक जें कितें आसा तें फाटीं दवरता, जाल्यार ताजो तो एम MBBS इंजिनियरींग आनी जें करपाचें आसा तें अचीव जावपाचें ना. आतां हें कोण भुरगो साध्य करपाक शकता? जो बॅलन्स दवरपाक शकता. को करिक्युलर एक्टिविटीज आनी अभ्यास दोनी जर बॅलन्स दवरपाक शकता तो भुरगो करपाक शकता. नाजाल्यार जर वर्सभर अभ्यास करना आनी आपल्याक अमुकूच करपाक जाय जस्ट तोंडान म्हणटा जाल्यार तें शक्य ना. जाल्यार पर्संटेज ही इम्पॉर्टंट आसा. म्हणजे हें डिपेंड आसता भुरग्याक फुडें कितें करपाचें आसा. समजून घेवप हें खूब गरजेचें. पूण सद्याची जी परीक्षा आमची सिस्टम आसा ती पर्संटेजूय बी मागता. म्हणटगर तें लक्षान दवरून भुरग्यान फोकस आपलो जें आपल्याक करपा जाय फ्युचर ताजेर चड फोकस करपा जाय. आनी म्हाका सदांच दिसता की भुरग्यांनी समजून घेवचें न्ही. पाठांतर मागीर पयलीं तुमी टिचर तुमच्या मुखार हांवें उलोवप म्हणजे सामकें हें. पूण तुमी कितें सांगशात टिचर? समजून घेवप हें खूब गरजेचें. पूण म्हणजे समजून घेवप म्हणल्यार शिकप. सो इन डेप्थ नॉलेज आसप हें खूब गरजेचें. आतां भुरगीं कितें करतात सुपरफिशल, म्हणजे टायम टेबल आयलो की मातशें वाचलें आनी मातशें अभ्यास केलो आनी एग्जाम दिली. आतां प्रॅक्टिकल आसता, असायनमेंट आसता, प्रोजेक्ट आसा, खुबशे इंटरनल मार्क्स मेळटात पळय. पूण जेन्ना नॅशनल लेवलाच्यो ज्यो एग्जाम आसतात, कॉम्पिटिटीव एग्जाम, थंय आमची भुरगीं फाटीं पडटात. आतां ही फाटीं कित्याक पडटात की ती परीक्षा लागीं आयली तेन्ना अभ्यासाक सुरवात करतात. जर आमची एम खूब हाय आसा जाल्यार हें 7वे 8वेच्यानच सुरू आसपाक जाय. कित्याक आमी जेन्ना कम्पीट करतात कोणा बरोबर एक कितें तरी अचीव करपाक, जाल्यार आपलो कम्पिटिटर आसा तो कसो आसा हें आमकां खबर ना न्ही. आतां निटाचेंच पळयात, प्रत्येक वर्साक पर्संटेज वाडत वाडत आसता. भुरगीं ड्रॉप घेतात परत करतात. थोडीं कशीं असतात अभ्यास करनात, जे गोवा बोर्डार शिकतात तेच घेवन ती थंय वतात आनी आन्सर करतात, पूण स्कोर खूब कमी आसता आनी मागीर आमी निमित्त सोदतात. सो जर एकाडेमिकली तुका तशें सारकें एक्सलंट दाखोवपाक जाय, घेवपाक जाय, एक्सेल जावपाक जाय जाल्यार शिकप हें खूब गरजेचें. आनी शिकप हें खंयचोय भुरगो असो आसना की आय एम व्हेरी हॅपी टू स्टडी अशें म्हणनात. बोरींग जाता, टॅक्सींग जाता, आसता, कठीण आसता, पूण करचेंच पडटा, तें करपा जाय. सो टिचर तुमी थोड्या भितर उतरांनी खूब खूब कितें सांगलें. एक फोन येता आयकतना आमकां एक फोन आयिल्लो, म्हजे सदचेच आयकुपी आमकां केन्ना अनेक वेळा ते आमकां प्रश्न करता. संस्कृत शिक्षिका माया प्रभुदेसाय ताणें फोन करून सांगलें की हो प्रसंग आयकून, म्हणजे म्हाका दिसता तो विद्यार्थ्याचो प्रसंग आयकून जो हांवें वाचून तुमकां हाडलें, म्हज्या मनांत तो प्रसंग खूब घर करून रावलो. माया प्रभुदेसाय आमकां फोन करून सांगता की प्रसंग आयकून इमोशनल जालें. सलाम ह्या टिचरीक. टिचर तुमच्या कार्याक खूब खूब
नमन सलाम. धन्यवाद मायाबाय, कॉला खातीर धन्यवाद. टिचर हांवें न्ही एक ल्हानपणान खंय तरी वाचिल्लें की सचिन तेंडुलकर आसा न्ही, तांचे बापूय शिक्षक. तेवूय बी तुमच्या बाबा भशेन अशेंच भुरग्यांक आपयताले. जर खेळाक लागून किंवा कित्याकूय प्रसंगाक लागून जर तांकां परिक्षा चुकिल्ल्यो जाल्यार त्यो तांच्या खातीर वेगळें तांकां प्रशिक्षण दिताले, वेगळ्यो डेट्स ठरयताले. म्हणजे जर भुरगीं खेळपाक गेलीं जाल्यार तांच्यो परिक्षा स्कुलांतल्यान वेगळे तांकां आयोजीत करताले. आनी त्या जे कोणें हें बरयल्लें ताणें एक सकयल बरयल्लें वाक्य की कदाचित ताणें जें कितें आपल्या अशा अनेक विद्यार्थ्यांक केल्लें ताजें फळ ताच्या स्वताच्या चल्याक मेळ्ळें. एक्चुली हो प्रसंग म्हाका तुमी जेन्ना सुरवातीक तुमच्या बाबाचें सांगलें तेन्ना याद जालें. आतां हांव ह्या प्रसंगार हें सांगतां. मायाक आमी धन्यवाद म्हणुया. टिचर फुडें वतना तुमी अनेक प्रोजेक्ट सांगले न्ही, आपणे केले, नॅशनल लेवलाचेर पावले. एखाद्रो तुमच्या यादींतलो प्रसंग, प्रोजेक्ट? जेन्ना सायन्स प्रोजेक्ट हांव अंडरटेक म्हणजे गायड करतालें भुरग्यांक. पयलीं हांव निराकार हायस्कूल हांगा शिकयतालें सायन्स काणकोणाच अंडर द सेम मॅनेजमेंट. तेन्ना हांव भुरग्याचें सिलेक्शन जेन्ना करतालें, जेन्ना हांव अशीं भुरगीं पळयतालें की जीं हार्डवर्कींग आसा, शिकपाक जांकां उमेद आसा, म्हणजे खूब हुशार अशें न्ही, जांकां आवड आसा अशे भुरग्यांक घेवन हांव तो प्रोजेक्ट करतालें. आनी आमी प्रोजेक्ट करता आसतना 1-2-3 म्हयने तातूंत वताले. आनी हे जो टायम जो लागता प्रोजेक्टा खातीर ते स्कुलाच्या नंतर, म्हणजे ड्युरींग स्कूल आवर्स न्ही, मागीर. असो एक भुरगो आशिल्लो म्हाका जो दुसरे स्कुलांतल्यान आयिल्लो, फेलियर म्हणून. तो 7वेक फेल जाल्लो भुरगो आनी 8वेक आमच्या स्कुलान आयिल्लो. जेन्ना हांवें विचारलें कोणाक तरी, हो भुरगो अचानक मदीं सो आयलो आनी एकटोच आयिल्लो एडमिशनाक, जाल्यार ताजी त्या प्रिवियस स्कुलांतल्या टिचरीन सांगलो तो खूब मस्ती, अशी मारामारी करतालो आनी कितें म्हणून फेल जालो आनी ताका वचूय बी म्हणला स्कुलांतल्यान अशें म्हणून. जेन्ना हांवें त्या भुरग्याक पळयलो, म्हणजे अशें मस्तीसो दिसलोय बी तो म्हाका, आनीक अग्रेसीव सो दिसलो. सहज ताका हांवें विचारलें, येवन तो 8च दीस जाल्लो स्कुलान, तूं प्रोजेक्टाक पार्टिसिपेट जातलो काय म्हणून. टिचर म्हाका इंग्लीश उलोवपाक कळपाना म्हणपाक लागला, आपूण मराठी मिडियम शिकतालो थंय. हांवें म्हणलें कांय प्रॉब्लम ना, भाशा शिकूं येता न्ही, तूं तयार आसा काय कितें. आनी म्हाका मातशें त्या प्रोजेक्टाक मातशें हार्डवर्क, म्हणजे रानान बी वचपाची अशी कामां आशिल्लीं बरोबर. येता म्हणपाक लागलो. आनीक एक फायबर टू फॅब्रीक, म्हणजे रानान जी जंगली पानां आसात, झाडां आसात, म्हणजे एक एक्सपेरिमेंटल बेजीस आमी फायबर काडून ताजे आर्टिकल्स करप, अशें आपलें आपूण ओन प्रोसेसींग बी कांय ना, अशें आमी केल्लो एक प्रोजेक्ट. आनी त्या प्रोजेक्टाक स्टेट लेवलीक फर्स्ट मेळ्ळो आमकां. आनीक वेस्टर्न इंडिया सायन्स फेअर म्हणून जे मुंबय जाता, वर्लीस वेस्ट झोना खातीर, थंय आमकां बेस्ट इन गोवा अवॉर्ड मेळ्ळो. जेन्ना हो भुरगो परत आयलो मुंबयच्यान, तेन्ना ताजे भितर जो चेंज जालो आनी बदल जो म्हाका दिसता, सारको कॉन्फिडंट सो, नॅशनल विनर न्ही तो, फूल ताजो स्वभाव बदललो, एक कॉन्फिडंट आयलो. आतां तो गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून काम करता, वेल सेटल्ड आसा. पूण अशें खुबशीं भुरगीं आसा जीं प्रोजेक्टा थ्रू ती इम्प्रुवमेंट, खूब जाण टिचर्स जालीं ती. मागीर म्हाका पळोवपाक बरें दिसता की ती स्वता आनी म्हजे प्रोजेक्ट जे आसता, हांव तांची तयारी कशी करता, तांकां हांव काम करपाक लायता प्रोजेक्टाचें. सो जजमेंटा वेळार जेन्ना क्वेश्चन येतात तेन्ना टिचरीच्या तोंडाक तांकां पळोवपाची गरज नासता, कारण ते स्वता करतात. हांव फक्त तांकां गायड करता. करेक्ट. आनी अशे 22 प्रोजेक्ट म्हजे नॅशनल लेवलाक सिलेक्ट जाल्ले. आनी ह्या 22 प्रोजेक्टाची जीं भुरगीं आसात, ती भुरगीं म्हाका आजून याद करतात की अशेंच म्हजे बाबा जशें तांकां घरा हाडून दवरताले, हांव मडगांव रावतालें तेन्ना. सो ती 3-4 दीस भुरगीं, 5-5 भुरगीं म्हज्या फ्लॅटारूच रावतालीं. म्हणजे माशें आनी वचप ना, सायन्स सेंटरान वचप, रातचें आमगेर रावप, अशें करून आमी तें करतालीं. म्हणजे एक बॉन्डिंग इतलें स्ट्रॉंग आनी इमोशनलशें जातालें. म्हणून हांव म्हणटा की टिचर कमी आनी आवयशी चड हांव जाता त्या भुरग्या खातीर. टिचर, तुमचें उत्तर आयकतना हांवें म्हज्या मनान आयलें की सगळ्या मस्त्या भुरग्यांक तुमच्या सारकी टिचर मेळूं. म्हणजे मस्ती इज इक्वल टू मागीर जी टर्न जाता ती सगळें तुजें कितें म्हणुया ताजें तो परफेक्ट जाता. फक्त त्या मस्तेपणांतल्यान ताजें सगळें बरेंपण जर घेत जाल्यार ताजी मस्ती ना जाता. हय, तांची मस्ती ती मातशी चॅनलायज करपाक जाय. हय. सो म्हाका दिसता की ह्या भुरग्याक, अशा मस्ती भुरग्यांक तुमच्या सारकी टिचर मेळूं. तुमकां शुभेच्छा. टिचर, तुमी सांगलें की तो भुरगो ज्या प्रसंगाक तुमी ताका पावले, ताणें येवन सांगलें की आपल्याक कितले पर्सेंट मेळ्ळे.
ह्या भुरग्यान हो मस्ती भुरगो आज गव्हर्मेंट सर्वंट जाला, सो तुमकां अशें वावुरतना एक्झॅक्टली कितें दिसता? कृतार्थ? समाधान जाता. म्हणजे ते चिंतूनच हांव स्वता भितरच अशें समाधानी आसता आनी म्हाका खबर आसा की ती ब्लॅसिंग्स म्हाका परत येतली खंयच्यानय. जेन्ना मस्ती एक भुरगो अभ्यास करना किंवा एक वायट वाटेन वता असो म्हाका जेन्ना दिसता, तेन्ना म्हजे मुखार 2 गोश्टी आसता. एक तर सोडून दिवया, म्हाका कित्याक पडला म्हजो कांय भुरगो न्ही. कारण आजकाल भुरग्यांक करेक्ट केल्यार आवडना. तांकां ती टिचरूच आवडना मागीर करेक्ट आनी केल्यार. कित्याक आनी भुरग्याच्या आवय बापायक सुद्दां केन्ना केन्ना आवडना न्हय की म्हजो टिचरीन भुरगो- सांगिल्लें. हय, हय, मागीर ती टिचर कितें सांगता. पण मागीर हांव दुसरी सायड म्हजी जागी जाता, कोण कितें म्हणटा तें म्हणून म्हजें आपलें काम. कर्तव्य हें म्हाका आपलें करपाकच करचें. जाय. आनी हांव भुरग्यां कडेन उलयतनाय बी सांगता, आतां सद्याक जें हांव तुमकां सांगता तुमकां हांव आवडपाचें ना, कित्याक तुमकां हांव सारकें फाटीक लागता तुमच्या करूनच घेतात. पूण एक 4 वर्सांनी हांव तुमचें फेवरेट जातलें हें तांकां हांव सदांच क्लासीन सांगता. सो तांकांय खबर आसा टीचर आपल्याक कितें जाय टिचरीक म्हाका दिसता आपल्या. की प्रत्येक भुरग्याक कळटाच न्ही की आपूण करता तें चूक. सो अशें म्हणटात की एक उतर 4दा आयकलें की तें खरें दिसता. म्हणजे तुमी जें सांगतात की आपूण तुमकां आतां आवडची ना पूण मागीर आवडटली, हें खंय तरी तांच्या मनान घोळटा आसतलें न्ही टिचर? एक्झॅक्टली. आनी मागीर जेन्ना ती एक 2-4 वर्सांनी मेळटात, ती इतली क्लोज येतात की मागीर तांचे जॉब रिलेटेड कितें वेकन्सी आसल्यार सांग टिचर, आपूण हांगा वचूं काय ना टिचर, म्हणजे इतली गायडन्स घेतात आनी इट कंटिन्यूज. म्हणजे जे भुरगे शिकून गेले सगळ्यांचे आमचे वॉट्सॅप ग्रूप आसात अजूनय. ओके. सो ते मेंटेन केलात. कितें एक एडवर्टायज येयलो, कितें एक आयलें की हांव पोस्ट करता थंय. सो आतां खूब जाण ती सेटल जातात. सो तेन्ना सुद्दां ती कॉन्टॅक्ट करून अशें एडवायस घेतात, टिचर कितें करूं आमी, वॉट नेक्स्ट अशें. म्हणजे एक बरें फील जाता की ही भुरगीं तेन्ना आयकतात ती थोडी, पूण कशें आसता तेन्ना ती एक वेगळे विचारान वतात. पूण म्हाकाय खबर आसा की तांकां राग येता म्हण हांवें जर तांकां सोडून दिलो आतां जाल्यार तांकां कोण गायड करतलो. सो कोणी तरी गायड करपाकच जाय आनी तो रोल हांव कोण कितें म्हणून हांव म्हजो रोल परफॉर्म करता. टिचर, खूप खूप भाग्य ज्या विद्यार्थ्यांक तुमी मेळ्ळी आनी म्हाका दिसता की तुमच्या सारके टिचर प्रत्येक भुरग्याक मेळूं अशें म्हज्या आयकुप्यांक आतां दिसता आसतलें. टिचर, 5 मिनटां म्हज्या हातांत आसा. तुमी एक यशस्वी अशी टिचर. पूण म्हाका एक कुतूहल, जर तुमी टिचर जावं नाशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? आयुश्याचे म्हणजे जेन्ना म्हाका समज आयली तेन्नाच्यान हांव टिचर जावपाचें अशेंच दिसतालें म्हाका, म्हणजे 3री-4थी तेन्नाच्यान. मदीं मदीं म्हाका आर्मीन वचपाचें असोय बी फील येतालो, कारण म्हजो एक काका आर्मीन आशिल्लो आनी म्हजो चुलत भाव म्हणजे काकाचो चलो तो आजुनूय सर्व करता, म्हणजे हांव धाकटो तो आसा. सो ते एक आर्मी फॅमिलीचें जें आसा पळय फिलींग आनी तो असो आकर्शण देशा खातीर आनी कितें तरी. देशभक्ती अशें ते सारकें भरून आसा. म्हणजे ते म्हाका दिसतालें. आनी तेन्ना एक सिरियल येतालें किरण बेदीच्या लायफाचें उडान म्हणून. सो ते सिरियल हांव जेन्ना जेन्ना पळयतालें नेक्स्ट मिनीट म्हाका दिसतालें हांव हांगा वचपाक जाय. पूण तेन्ना आर्मीन बायलां खातीर तेन्ना ओपनींग नाशिल्लें, तेन्ना घेनाशिल्लें. सो मे बी त्या खातीर हांव उरलें. तुमी जर त्या हातून गेल्ली जाल्यार तुमच्या देशभक्तीकूय तुमी एक वेगळी किनार दिवपाची. पूण म्हणटात न्ही, जाता तें बऱ्याक जाता. तुमी अनेक विद्यार्थी घडयले आनी ती देशभक्ती जी तुमी आर्मीन वचून करपाची, ती देशभक्ती तुमी तुमच्या कामकाजान डेलीच्या हातून हाडटात. सो टिचर, तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. तुमी सांगलेच तुमचे गुरू, तुमचे बाबा, तुमची आजी. आतां इतलें तुमी काम करतात, एखाद्रो तुमचो छंद म्हणजे ह्या तुमच्या कामाक उर्बा दिवपी? म्हाका लोकां कडेन उलोवपाक खूब आवडटा. सो पेरंट्स जे कॉल करतात तांकां गायडन्स दिता अशें. आनी आमच्या वाड्यार जीं भुरगीं आसात पळय तांकां हांवें एक अशें लायब्ररी सेट केला, स्टोरी बुक्स बी. सॅटर्डे ती येतात, बुक्स व्हरतात. आनी म्हाका गार्डनींग खूब आवडटा आनी म्युजीक खूब आवडटा, म्हणजे आयकपाक. सगळें करपाक तुमी वेळ कसो काडटा? वेळ सगळ्यांकूच 24 तास आसता, पूण आपूण ते 24 तास कशे यूज करतात हाजेर ते डिपेंड आसता. सो हांव खूब ट्रॅव्हलिंग करता तेन्ना हांव म्युजीक आयकता, कितेंय वाचताय बी. टायम आसा तेन्ना गार्डनींग म्हाका खूब आवडटा आनी लोकां कडेन उलोवपाकूय खूब आवडटा. टिचर, 3 मिनटां म्हज्या हातांत आसात. आमच्या आयकुप्यांक तुमची मॅसेज. पेरंट्सां खातीर मॅसेज आसा की आपल्या भुरग्या बद्दल आपलो प्रेम जो आसा तो काळजान दवरपा जाय.
तो चड असो भुरग्यांक पॅम्परींग करपाक जायना नाका जाल्ल्या गोश्टीचेर. आजकाल आमी आयकतात मोबायलाचो मिसयूज करून भुरगीं कितें करतात, नाका जाल्ल्यो बायक्स चलोवन गाडी चलोवन कितलेशे एक्सिडंट घडटात आनीक नाका जाल्ले बॅड कंपनीन वतात. आतां आवय बापायक सगळे दोळ्यांतल्यान दिसता पूण ती कंट्रोल ना म्हणटात. हें म्हाका दिसता हांवूय एक आवय, पण आपलो प्रेम हो काळजान दवरपाक जाय आनी आमी भुरग्यां कडेन शिस्तीन कडक वागपाकूच जाय, मनाचेर फातर दवरून. जर आमी पेरंटींग सारकें केलें जाल्यार ही भुरगीं अशीं वचपाची ना. सो एज अ पेरंट आमचे प्रत्येकाचें कर्तव्य की तो मोग आमचो काळजान आसूं, चड तो आमी उक्तावपाक जायना. हांव बिलीव करना की पेरंट शूड बी फ्रेंड्स टू चिल्ड्रन, पेरंट शूड बी पेरंट टू चिल्ड्रन, लवींग पेरंट्स, लवींग बरें टिचर उलयलें आनी तुमी. लवींग फ्रेंड्स. पूण तो रोल आमी सगळ्यांनी प्रत्येकानी परफॉर्म करपाकूच जाय. टिचर आनी म्हज्या आयकुपी भयणीं खातीर 1 मिनटान सांगात. सगळ्या बायलांक हांव सांगपाक सोदतां की ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्यांक आसतात. आतां हांव हांगा पावलें कारण म्हजो मिस्टर दामोदर मेस्त्री आसा, ताजो सपोर्ट, म्हजो चलो दक्ष, आतां दोगांय दादले पळय ते, पूण इतली ताणें सपोर्ट केलें. म्हजी सासू लक्ष्मी, तिणी खूब सपोर्ट केलो. सपोर्ट करपी आमकां आसतातच. आमी सगळ्यांनी जी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां येता तातूंत ती आमी भांगर करपाक जाय. आमी जर स्वता बद्दल अविश्वास दाखयलो जाल्यार आमी फुडें पावपाचें ना. जर तुमकां सपोर्ट ना जाल्यार सुद्दां कन्विन्स करप फॅमिलीक आनी आमी बरे वाटेन वचप आनी आमी सक्सेस अचीव करप. टिचर, तुमच्या ह्याच संदेशा वांगडा की स्वताचेर विश्वास दवरात ह्या उतरां सांगाताक तुमचो निरोप घेता. एक्चुली म्हाका तुमकां एक पद डेडिकेट करपाचें आशिल्लें, आशा भोसले हांच्या आवाजांतलें फुलले रे क्षण माझे, पूण आमकां वेळ ना. टिचर, परतून एकदां तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान तुमी आमकां वेळ दिलो ह्या खातीर हांव धन्यवाद म्हणटां. तर आयकप्यानो, FM रेनबोच्या वितरावणींत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आशिल्ल्यो. राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाल्ल्यो शिक्षिका चंद्रलेखा दामोदर मेस्त्री. देव बरें करूं. धन्यवाद टिचर, तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. परतून एकदां आमच्या टिचरीक धन्यवाद आनी देव बरें करूं म्हणीत तुमचो निरोप घेता. नमस्कार.